आयज आमी हो पंगड घेवन गोंयचो साहेब मोगी आमी नांव दिलां। कित्याक आमच्या गोंयच्या साहेबाचो आमकां मोग आहा, तो हिंदू जावं क्रिस्तांव जावं मुस्लीम जावं कोणीय जावं मोग आहा तेका। आमच्या जेन्ना तरी आमी नांव घेता तेन्ना आमच्या रोगतान कितें धांवता, कुरपा कशी धांवता। आतां हे कोण म्हाका नांव पासून त्या मनशाचें घेवपाक नाका ह्या म्हज्या तोंडान, कित्याक म्हाका वीट येता। कित्याक तो जो मनीस पळय दुसऱ्याक रिस्पेक्ट दिवंक नको, सांताक रिस्पेक्ट दिवंक नको, आनी तेज्या आनी वयर म्हाका तेजें नांवूच घेवपाक नाकाचें। हांव कितें म्हणटा, इतल्या जाणट्या झड्ड्या पिकलेल्या केंसाच्या तुका 75 वर्सां जालीं, तूं नवोच काजारी मरे, नवोच काजारी तूं बायलेक घेवन दादोशी हॅप्पी राव। ह्या रेबान कित्याक पडटा तूं? गोंयचो साहेब तूं तेजी DNA कर आनी टेस्ट हें तूं आतां उठला। आमचे गोंयचे साहेब सगळे मानता मरे, आं सगळे मानता मरे। तुजी पयली DNA कर रे साहेबा, तुजी पयली DNA कर। हांव तुका चॅलेंज मारता, हांव तुका। आनी आमच्या CMान सांगलेलें की जो कोण सेंटिमेंट्स हर्ट करता आनी ताका रोखडोच आपूण ताबडतो अरेस्ट करतलो म्हणून। हांव सोजमोता आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर एगेन्स्ट मारला कमेंट। इतलेंच व्हडलें उलोवप ना, CMान एक्शन घेवचें आनी जें कितें तूं उलयल्लो असेंब्लीन तें प्रूव्ह करून दाखोवचें। देव बरें करूं। पळय हांवें आतांच बायट दिल्लो आनी आमच्या ओल्ड गोवाच्या गोंयच्या साहेबाच्या मोगी आनी ओल्ड गोवाच्या पळय वाठारांतले येयल्ल्या कडेन आहा तेणीय कंप्लेन दिला आनी हे कंप्लेन आमच्या पुलीस स्टेशनाचेर सेवकार केला। हांव योग सांगता, आयज न्हिदलोलो गोंयकार उठलो। कित्याक जो गोंयचो साहेब कितलो म्हणून सोंसतलो हेच्या आदीं टिका केल्ले ते गोंय सुशेगाद रावले, पूण आयज ह्या स्टेजीर पावल्ल्या कडेन आहा तेजी DNA करपाक म्हणून। आनी आयज जागो जाला लोक आख्ख्या गोंयचो, आनी हो लोक जावन आहा नीज गोंयकार, जावं हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम, जे गोंयचे साहेब म्हणून ताका नांव दिल्ल्या कडेन आहा ते इगोर्जेन दिवंक ना, व्हॅटिकनान दिवंक ना, ते गोंयच्या सामान्य लोकांनी दिला आनी हे आमच्या दुसऱ्या धर्मीक लोकांनी दिला, आनी तितून आमी ताका गोंयचो साहेब म्हणून मानता। आनी ह्याच गोंयच्या साहेबाचेर येतले रेबीज जाल्ले मनीस म्हणून येता, ओ जानवार म्हणून येता, हे आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर टिका कोत्तात आनी तेजे DNA मागतात। हेच्या वयर उरलो हें कोण ना, जे आयज हे ड्रेसिंग इन डिस्गायज म्हणटा पळय ते हे गोंयच्या साहेबान आतांच उठावन दाखयल्ल्या कडेन आहा। बाबा हेच्यार गोंयकारांचो उठाय, ही आमची सृश्टी आहा पळय ती सांबाळात म्हणून आमी इतलो ते एक्टिविस्ट आमी आवाज कोत्ताले। हो आवाज आयज गोंयच्या साहेबाच्या कानाचेर पडला आनी ह्या देंवचाराक तेणें ओ पळय हें केला, ह्या देंवचाराच्या उद्देशी पळय हे आवाज जाला आनी आमचो गोंयचो पळय लोक उबो जाला, तो होच गोंयचो लोक आमचो 2027 येवन रावचो आनी ह्या गोंयकार हेचेर तर एक्शन घेयना आनी हो गव्हर्मेंट तर हेचेर एक्शन घेयना, तर हांव म्हणटा एक्शन घेवपाकूच जाय हेचेर। कित्याक लागून जी पळय आतां ह्यो कॉम्युनल डिसहार्मनी केल्या तेणें आतां ह्यो पळय टिका केल्या, लोक आमचो उठलेल्या कोडान आहा, ह्यो खूच धर्माचो न्हू, हितून सगळ्या धर्माचो लोक उठलेल्या कोडा आहा, नीज गोंयकार। आनी हेच होच आमी आतां हें पळय डिस्ट्रक्शन कोत्ता गोंय, ताका लागून हो गव्हर्मेंट बॅकफुटाचेर आहा म्हणून हे वीक सोडपाक ह्या सोरपाक भायर काडलेल्या कोणान आहा। ह्या सोरपाक ह्या गोंयान ओल्ड गोवान जावं नॉर्थ गोवान इंचो ताडी पार कोचो म्हणून ही म्हजी विनंती आहा सरकारा कडेन। कित्याक आतां एक्सपोजिशन येवपाचें आहा आनी ह्या एक्सपोजिशनाक 45 डेज कितेंय तर जालें जाल्यार तो जबाबदारी आसतलो, ताका जबाबदारी करपाचो। आनी हे आमच्या पुलीस प्रशासनाचेर हेचेर प्रेशर येवंक नाका, ताकाच पयलो ह्याच मनशाक पयलो ताडी पार करून हिंगा संस्कार दवरची। आयज आमी गोंयचे साहेबाचे मोगी हांगा जमलेले आसा कंप्लेंट दिवपाक आनी आमी ती कंप्लेंट दिल्ली आसा। आनी ह्या कंप्लेंट दिता आसतना हांव तुमच्या मार्फत सांगूंक सोदतां की हो जो जे पळय सेंटिमेंट हर्ट केल्ले आसा 1 तारखेक केल्ले इंटरव्यू सुभाष वेलिंगकर हो प्रोफेशनल टीचर, इज अ प्रोफेशन आनी RSS ताचो कोर कमिटीचो मेंबर, हे लक्षांत पयलीं दवरपाचें। हेजें लिंक लागता BJPच्या थ्रू सगळे, हे सगळे कारण बिहायंड द बार इज आतां आमच्या मॅरेनान सांगलें बाबा, ताणें सांगलें की हो कॉन्स्पिरसी तयार करपाक की डिवायड करून आनी
जे पळय रियल मॅटर्स ऑफ गोवा हे जे पळय चल्लेले आसा कन्वर्शन लँड ग्रॅबिंग आनी जे बीग प्रोजेक्ट इलिगल हे सगळे इलिगली चल्ले आसा ताजेर डायवर्शन करपाक आमच्या ओल्ड गोवाच्या आमच्या गोंयच्या लोकांनी हेका बळी पडपाचें ना. आमी एकवट आसा पळय आयज आमचे कडेन हिंदू सगळे जाण हांगा उबे रावले एका उतरान अशेंच. पूण आयज हांव ताका एक विनंती करता, तेणें जो मोडे पळय शब्द वापरला आमच्या गोंयच्या साहेबाच्या, तेणें मोडे अरे तूं तूं एक टिचर अरे कूड मरे आमची साहेबाची ती हें तुका भोगतलें आनी आमी तुका गोंयचे साहेब भोगोवन दाखयतले. आयज हांव विन्सी काब्राल उलयतां ओल्ड गोवांतल्यान. आयज गोंयच्या साहेबाचेर पळय ताणें हो कमेंट केला तो सामको रॉंग. हांव तांकां केन्नाच फारीकपण आसचें ना. हांगासर फेस्त जालें म्हणटच हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम आमच्या क्रिस्तांवान मुस्लीम लोक चड फुलां घालूंक वाती पेटोवंक वेता दिसर. हें ताणें लक्षांत दवरचें. त्या रेड्यान तें जानवर तें गाडून तें हांव गाडू म्हणटा सुभाष वेलिंगराक गाडू म्हणटा. तो शिकून ब्रूत मनीस, ताका मात पूण तोखली ना. येदो व्हडलो टिचर तो शिकयतालो तो, पूण तो इतलो ब्रूत मनीस की लोकांक आयज ताणें आख्ख्या सावथाक आयज लोकांक ताणें तोपलें. ताणें ताच्या काळजाक आमच्या लोकांच्या सगळ्या काळजाक दूख केली ताणें. आयज गोंयचो साहेब आहा म्हूण आमी आहा. आयज गोंयच्या साहेबान आमच्या गोंय राखलां आनी तो आमकां कितें मागल्यार मेवता. भावार्थी मनशांक कितें मागल्यार तो आमकां दिता. ह्या व्हडा विश्वासान ताजी DNA करचे पयलीं तुजी आवयची DNA कर बुड्ड्या, केस पिकलेल्या दुकरा आनी खबर काड तुजे आवय कुही मेली ती. आनी मागीर तूं येवन सांग आमकां हा तुमी गोंयांत उजो घालूंक लायले काय बरें. आमच्या गोंयां सुसेगाद आमी हा एकामेकाच्या हातून एकामेकागेर वेता. आमी जेवता खाता पियेता चवथीक पासून आमी सगल्याक वेता ईदाक वेता. आयज ह्या लोकांक फूट घालपाची कम्युनल डिसहार्मनी कम्युनलिझम केला ताणें. ताका बेगीन प्रमोद सावंतान आमच्या चीफ मिनिस्टरान ताका अरेस्ट करचो. आनी ताणें पळय असेंब्लीन उलयलां तें खरेंच उलोवन बेश्टें आयज उलयलें फाल्यां विसरलें तें न्ही. तें असेंब्लीन उलयलां तें ताणें सिद्ध करून दाखोवंक जाय. आनी ह्या चोराक बुड्ड्याक फाल्यां परवां मरपाचो आहा. ताका हांगा गोंयान उजो घालून लोकांक त्यो मारामारी करपाच्यो आहा जाल्यार हाका त्या गोंयच्या साहेबान बुद्ध शिकोवची. ताका गोंयच्या साहेबान ताची हिशोब घेवचो जाता तितल्या बेगीन. आनी सरकारान हांव मागता प्रमोद सावंता कडेन चीफ मिनिस्टरा कडेन की ताका बेगीनूच अरेस्ट करचो. आनी तो उजो घालूंक पळय फुडें सरला हांगा आमच्या गोंयान आमचे गोंयचो सुसेग पळय पिड्यार करूंक फुडें सरला. ताका बेगीनूच अरेस्ट करचो म्हूण मागता. रोजारियो फर्नांडीस हांव गोंयचो. गोंया म्हणजे गोंया आख्खे गोंया. हांव गोंयकार क्रिस्तांव हांव कोंकणो हांव मुस्लीम हांव. सांफ्रायसाच्या फुड्यान धर्म म्हणून ना. क्रिस्तांव आहा कोंकणी आहा मुसलमान आहा आनी देवाक मानिना ते देखून येता हिंगा. कोल्हापूरसान येता चलोन, बेलगांवसान येता चलोन, बॉम्बे लोक पयस चलोन येता. कोणच्या गोंयच्या हिंगा चलोन येता. कित्याक लागून भावार्थ आमचो तो भावार्थ आयज तो कित्याक लागून दिसवड करून उडयता हो. तो कोण? Who is Subhash Wellinger, a single person, or is he backed by some other forces? Is he a single entity? Then the government should take action against him. Is he representing someone to create a disharmony? Is he representing some party to create a disharmony? Or is there a cover-up taking place? Is he covering up for the irregularities of the government? We have in the past, and all the CMs come over here. When it is Old Goa Feast of St. Francis Xavier, we have the CM and ministers worship this thing. If Pramod Sawant, who is our chief minister, disagrees with the past
system of the CMs and the ministers worshipping our Saint Francis Xavier, acknowledging him as a saint. Who is this dirt? Who is this dirt, Subhash Welinkar? He's a dirt of Goa. He's not a man of Goa. Because a man of Goa, each and every one salutes Saint Francis Xavier, worships him, from the chief ministers to the lowest person. We want this Subhash Welinkar removed from Goa because he does not belong to Goa. He is not a person of Goa. Or if the chief minister favors him, the chief minister is requested to resign from his post. If he cannot handle such a small situation of one person, will he be able to handle the situation of the multitudes that will come later? This person is igniting a fire. Better it is to douse the flame of a single person than to douse the flame of Goa. Understand? Tell this to the CM. We want him thrown out of Goa. We don't want a communal disharmony in Goa. We have for ages communal harmony in Goa. Okay? This is what our request is, most of us. We want justice. We want justice. We want justice. We want justice. आम्ही जी कंप्लेंट दिली आसा तेजे जस्टीस जावंक जाय आनी जस्टीस गोंयचो साहेब दितलो अशें आमकां खात्री आसा. हे तर दिना हे आनी पुलीस स्टेशनाची जी गव्हर्नमेंट दिना. Goa will come out. गोंयचो साहेब दिसतो. अरे आमी गोंयकार भायर सरतले. ओके सगळे भायर सरतले आमी ताका अरेस्ट केल्या बगर सोडचे ना. भायर सरतले सगळे. सोडचे ना रे सोडचे ना. वेलिंगराक भितर घालचे बगर आमी सोडचे ना. सोडचे ना रे सोडचे ना. वेलिंगराक गेले बगर सोडचे ना. Thank you.